नमस्कार मोगाळ गोंयकारांनो, हांव संगीता। आयज हांव कसलो एपिसोड आनी अशें म्हणजे खास आयचो एपिसोड म्हणजे आयचो व्हिडिओ असो आसतलो की मातसो इमोशनल टायप असो। सो सगळ्यांक पयलीच विनंती आसा की सगळ्यांनी व्हिडिओ पळोवचो म्हणून, एंड पर्यंत पळोवचो म्हणून। आयज हांव तुमकां तुमचे कडेन उलोवपाक आयला फक्त। सो आनी लास्टाक मागीर म्हजे थोडेशे आयडिया सांगून मागीर आमी म्हणजे हांव स्टॉप करतलें आयज। तर बरेचशे लोकांनी अशें म्हटलेलें आसा की म्हाजे एपिसोड म्हणजे बरेचशे लोक अशे आसा जे मिस करता। सो हांव कित्याक येयना तेजें कारण आयज हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, त्या कारणान तुमचे कडेन उलोवपाक सोदतां। सो फाटल्या विकान म्हाजी गॉल ब्लॅडर सर्जरी जाल्या। सो तेका लागून हांवें थोडे दीस एपिसोड शूट्स बंद दवरल्या। तेच्या आदी तुमकां हांव सांगपाक सोदतां की तो काळ म्हाज्या खातीर खूब मातसो डिफिकल्ट आसलो, कारण म्हणजे अचानकूच पोटान खूब दुखप जालें आनी ते आमी म्हणजे हे जालें, अचानक ते करचें पडलें आमकां सर्जरी। सो तेका लागून सगळें अचानक जाल्ल्या कारणान म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक किंवा तुमचे कडेन येवपाक टायम मेळूना, म्हणून आयज हांव एपिसोड तुमचे खातीर हांव घेवन आयला। सो ह्या एपिसोडान हांव सांगपाक सोदतां ज्या ज्या लोकांनी म्हणजे म्हाका हातभार लायलो किंवा ज्या लोकांनी गॉल ब्लॅडर सर्जरी टायमार म्हणजे मेंटली सपोर्ट केलो, तांकां हांव तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदतां। पयले सुवातेर हांव म्हणूंक सोदतां म्हाज्या भावाक आनी म्हाज्या भयणीक, खास कर म्हाज्या भयणीक। तेणी म्हणजे तेंच्यांनी दोगांयनी म्हणजे ती दोगांय काम करतात तेंचे आमी जे म्हणजे बरेचशे आमची परिस्थिती इतली बरी ना म्हणपाक गेल्यार, आमी रावता रेंटाच्या हावजान। सो ती दोगांय काम करतात, तेंचो एक धाकटोसो प्रयत्न आसा की ती आपले स्वताचें घर घेवपाक ती दोगांय पयशे जमा करतात। तेतूंतल्यान सुद्दां तरी सुद्दां तेंच्यांनी म्हाज्या हेका खर्च म्हणजे जेन्ना तांकां कळ्ळें की आतां सर्जरी करपाक जाय, तेंच्यांनी कांयच ना म्हणटा, कांयच ना विचार करता, कारण आमकां रेंटूय दिवपाक जाय आनी आतां आमचें जें आमी लॉकडावनाचें लोन घेतलेलें किंवा कितें आहलें तें कंप्लीट जावपाक येता वो म्हणजे ही अडचण आयली, तरी सुद्दां म्हाज्या भावा भयणींनी म्हाका फूल सपोर्ट केलो। तेंच्यांनी म्हटलें की तूं कर, आमी तुका पळयता, आमी दिता, तूं कर, आतांच कर। आनी म्हाजी सर्जरी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जावंक ना, प्रायवेट हॉस्पिटलान म्हाज्या भावा भयणींनी केली। आनी तांकां खरेंच मना पासून तांकां थँक्यू म्हणटा। केन्ना केन्ना आमी आमच्याच फॅमिली कडेन आमकां उलोवपाक किंवा आमी तांकां थँक्यू म्हणपाक कमी पडटा। थँक्यू म्हणून तांकां हांव परकें करिना, पूण एक मनांतली भावना व्यक्त करता। तशेंच ह्याच टायमार जो कोण लोक पावता किंवा जो कोण लोक हेल्प करता तोच खरो आसता। तशेंच आतां म्हाजी भाव भयण कामाक आसता पळय, सो म्हाजी धाकटी भयण आसा, म्हणजे धाकटी म्हणजे म्हाजी सक्की तर न्हू, पूण मामाचें चेडूं आसा, ते रावले। तेणी म्हणजे सर्जरी टायमार तेणी खूब ते हॉस्पिटलान आख्खे टायम ते रावले, तेणी टायम काडलो, तेणी आपले जॉबाची सुट्टी घेवन ते रावले। आनी आवय म्हाजी जिका ऑलरेडी डायबिटी आसा, तिका प्रेशर आसा, तरी ती सामकी स्ट्रॉंग रावली म्हाज्या वांगडा। सो फॅमिली फर्स्ट, ताका लागून फर्स्ट प्रायोरिटी फॅमिली। हांव सगळ्यांकूच मना पासून थँक्यू म्हणटा। आनी प्लस ज्या लोकांनी म्हाका हातभार लायलो, हांव मदत म्हणचें ना, मदत म्हणून तांकां हांव परकें करचें ना, ताका हांव अशें म्हणूंक शकता की ज्या लोकांनी म्हाका हातभार लायलो म्हाज्या सर्जरी, ती म्हणजे सागरबाई साळगांवकर। तेंच्यांनी म्हाका म्हणजे तेंच्यांनी 5,000 म्हाका धाडलेले सर्जरीच्या टायमार, आनी हांव जाणा ते पयशे तेंच्यांनी म्हाका स्वता कडले धाडलेले म्हणून, स्वता तेंच्यांनी म्हाका हेल्प केल्लो। परत मागीर संजय देसाय भाई म्हणून तेंच्यांनी 5,000 म्हाका हेल्प केलो। आनी तेंच्यांनी म्हाज्या सर्जरीक हातभार लायल्या कारणान तेंच्या हांव मना पासून थँक्यू म्हणटा। आनी आतां म्हाका व्हड खुशी भोगता की तांकां म्हणजे तेंच्यांनी कांयच हें नासतना, म्हणजे सागरबाईक जेन्ना हांवें फक्त एक मॅसेज केल्ली की अशें असो प्रॉब्लम आसा म्हणून, सागरबाईन कांयच ना हें करता म्हाका धाडले 5,000। त्या खातीर हांव तांकां हांव मना पासून थँक्यू म्हणटा। प्लस तर तेंच्या हांव खरेंच मना पासून थँक्यू म्हणटा, कारण बरेचशे लोक अशे आसता आजकाल की हय आमी करता, आमचे कडेन जातलें, आमी मागीर करता अशें म्हणपी, पूण सागरबाईन एका शब्दान एका उतरान
तर सॉरी, तर सागरबाईन एका शब्दान म्हाका म्हणजे म्हाका तेणे अशें तेंच्यांनी म्हाका अशें म्हटलेलें फोनार की आपल्याक कसल्या फोटवाची किंवा कसलीच गरज ना, तूं फक्त आपल्याक हें कर, सांग, आपूण तुका हेल्प करतलोच, आपल्या कडेन जाता तितली. ते 5,000 सुद्दां म्हाज्या खातीर खूब व्हडले. आयज काल लोक 2 रुपया दिवच्या पयलीं खूब हें करता आनी तेंच्यांनी म्हाका 5,000 दिले. सो आनी ते संजय देसाय भाई तेंच्यांनी म्हाका 5,000 धाडले, कारण तेंकां हांव थँक्यू म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाका तशें कांय विचारूंक ना, म्हणजे फोटो किंवा अशें कांय. तेंच्यांनी म्हाका डायरेक्ट पयशे धाडलेले. आनी तुमकां एक गोश्ट हांव सांगपाक सोदतां की जे तुमकां हांवें आतां सांगलें की मामाचे चेडूं म्हाज्या वांगडा आसलें, तर तेजी आवय म्हणजेच म्हाजी मामी ती बाबडी पॅरालिसीस आहा. म्हणजे तिकाय 2 वेळा तिका बाबडे म्हणजे स्ट्रोक येवन गेला. तरी सुद्दां तिका आमी एकटे घरा दवरून आमी गेल्ली एका सर्जरी करपाक. 2 दीस आमकां थंय लागले हॉस्पिटलान. सो आमी थंय गेल्ली. आनी तेन्ना ती फूल म्हणजे म्हाज्या भयणीक फूल डे ताका वचपाक मेळोंक नासलें घरा. आनी तें वचोंकूय ना, कित्याक म्हाका हार्ड वर्क करपाक बी तेकाच करचें पडलें सगळें म्हणून. सो तिच्या खातीर आनी आमच्या खातीर हो खूब डिफिकल्ट टायम आसलो. हांव ह्या खातीर सांगिना की आमकां सिंपथी जाय, पण हांव ह्या खातीर सांगता की तुमकांय कळचें की आमची परिस्थिती कशी आसा सद्या. आनी हांव सद्याक हितूनसून वयता आनी तुमची ब्लेसिंग्स म्हाका मेळचे म्हणून हें सगळें हांव तुमकां सांगता. प्लस म्हाज्या म्हणजे पार्शाचो म्हजो मावसो आहा तेणी आनी ते मावस भयणीन तेंच्यांनी ती गाडी घेवन येयल्ली व्हरपाक आनी तेंच्यांनी व्हरोन हॉस्पिटलान म्हाका पायल्लें. सो अशें सगळ्या फॅमिलींनी म्हाका खूब खूब सपोर्ट केलो. आनी खास म्हणजे तुमकां सांगपाक सोदता की म्हाजी मोगाची डॉक्टर जी पयल्या पासून म्हाका पळयता आनी तिचेर हांव खूब ट्रस्ट दवरता, ती म्हाजी डॉक्टर पोर्णिमा उसगांवकर. ल्हानपणा पासून खूब ल्हानपणा पासून जेन्ना हांव स्कुलान शिकतालें तेन्ना पासून ती म्हाका पळयता. आनी आयज पर्यंत हांव तुमकां सांगता मोगळ भाव भयणानू, म्हाजो केन्नाच गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट जावना. इतले गरीब आसून आमचे कडेन घर ना, दार ना, तरी सुद्दां तो सगळो खर्च केन्नाय आसूं, केन्नाय एनी टायम म्हाजो पोर्णिमा डॉक्टर म्हाजी सदांच म्हाज्या खातीर आसता, सगळेंच घेवन. तेंच्या स्वताच्या हॉस्पिटलान ल्हानपणा पासून तिणी म्हाका एडमीट करताली, ती म्हाका थेयताली. आनी केन्नाच तिणी तेंचें प्रायवेट हॉस्पिटल आसा फोण्या उसगांवकर म्हणून, तिणी केन्नाच म्हाजे कडसून पयशे घेवंक ना, आयज पर्यंत घेवंक ना. येदेशें येदें जालें, हांव 5 वर्साचें आसतना पासून तेंचे कडेन म्हणजे ट्रिटमेंट घेतालें. आनी आयज तुमकां जें कितें दिसता स्ट्रॉंग तें तेंच्यान खातीरूच दिसता. सो ते आनी तेंचो म्हाका खूब सपोर्ट आसता, मेंटली म्हणा आनी फायनान्शियली म्हणा, खास कर फायनान्शियली म्हणा. आतां हे फावटी बी तेंच्यांनी म्हाका 10,000 दिल्ले, हें सांगून की तुका तुजे फॅमिलीन केला, पूण आपले कडसून हें तुका दवर. आपूण तुका बर्थडे गिफ्ट दिला म्हणून समज आनी हें तुका आपले कडसून दवर. कारण पोर्णिमा डॉक्टरीक स्वता खबर आसा की हांव म्हणजे कितले स्वाभिमानी आसा ते म्हणून तिणी म्हाका तशें म्हणून आनी ती म्हाका स्वता मेळपाक येयल्ली हॉस्पिटलान. तिचे कडेन जायना आसून, ती बरी ना आसून सुद्दां. सो म्हाजे कडेन अशे बरे बरे लोक आसा, बरे बरे म्हाका आशिर्वाद दिवपी लोक आसा, जे म्हजे खूब ट्रस्ट करतात, म्हाका खूब बरी करतात. आनी तेंच्या मोगान हांव म्हणजे बरें जातलें, बेगीन रिकवर जातलें अशी म्हाका पूर्णपणे आशा आसा. आनी हांव तुमकां हेंय सांगपाक सोदतां की तुमचे म्हाका ब्लेसिंग्स गरजेचे आसा, तुमी म्हाका गरजेची आसा. तुमकां एपिसोड्स दिता इतले, आतां 4 एपिसोड्स हांवें तुमकां दिले बॅक टू बॅक, म्हणजे थोडे थोडे गॅप दिवन. पण म्हाका कमेंट्स तुमचे जाय तशें येवंक ना. म्हाका हें कळना की तुमकां म्हाजे एपिसोड्स आवडटा आवडना. जे कोण सांगता ते फक्त पर्सनली सांगता मेसेज करून की तुज्या एपिसोडाक आमी रावतली. सो सगळ्यांनी म्हाका कमेंट करचे आनी सांगचे की म्हाजे एपिसोड तुमकां खरेंच आवडटा, आवडना जाल्यार तुमकां कितें जाय इम्प्रुवमेंट तेवूय सांगचे. आतां तर हांव इतले बेगीन तुमकां मेळपाक येवचें ना, डायरेक्ट आतां हांव येतलें तुमकां मेळपाक चवथ जावन. सो तोपर्यंत गणपती बाप्पा कडेन तुमी म्हाज्या खातीर ब्लेसिंग करा. आनी शक्य आसल्यास तुमी या आमगेर चवथीक आमच्या ल्हानशा घरान, आमी तुमचें स्वागतूच करतली. इन एडवान्स तुमकां सगळ्यांक हांव आपयता. आनी आतां जशें हांवें तुमकां सांगलें की फायनान्शियली आतां सद्या कंडिशन खूब आमची लो जाल्ली आसा आनी त्या खातीर आनी हांव घरा आसा सद्या बसोन. सो सद्या जॉबाचें कांय येना म्हणून हांवें एक चिंतलां की आतां हांव म्हणजे अशें म्हणटात म्हाजे पोर्णिमा डॉक्टर अशें म्हणटा की देव न्हू तेंचीच परिक्षा घेता, जेंकां जो मनीस स्ट्रॉंग आसता आनी जो समोरे वचपाक शकता, म्हणजे जो ताका एक्सेप्ट करपाक शकता. सो पोर्णिमा डॉक्टरीच्या हितून हांव एक हांवें आयडिया म्हणजे चिंतल्या की हांव आतां बिझनेस करतलें आनी म्हाका तुमची मदत नाका. पूण तुमी जे घरान ज्यो कितें वस्तू आसता पळय न्हू, जशे कम्फर्ट म्हणा, सर्फ म्हणा, ते सगळे जर तुमी घेतातूच विकत, तेच जर तुमी म्हाजे कडसून विकत घेतले
जाल्यार म्हाकाय तुमचो हातभार लागतलो म्हणटलें, हांव मदत जातली म्हणचें ना. आनी म्हाका खबर आसा की म्हाजे ऑडियन्स म्हाजे खातीर करतले म्हणून. आनी हांव म्हाज्या भयणीक, म्हाज्या व्हडल्या भयणीक मना पासून म्हणजे तेजे खातीर म्हाका म्हाजे कडेन शब्दूच ना. ताका हांव मना पासून थँक्यू म्हणटा. कारण तेणी केन्ना म्हणजे आतां सुद्दां ताका हांव म्हटलें समजा की म्हाका कितें जाय किंवा हें जाल्यार तें म्हाका आतां खंयसूनय ते बाबडे हाडून दिता. सो म्हाज्या भाव भयणीकूय तुमी तुमचे ब्लेसिंग्स दियात आनी म्हाज्या धाकटे भयणीकूय तुमी तुमचे ब्लेसिंग्स दियात. कारण तेंच्यांनी खूब केलां आनी म्हाजे धाकटे भयण ते बाबडे आजुनूय करतात. व्हिडिओ शूटिंग हे सगळें तेच करता. सो असले करपाकूय म्हणजे एक व्हडलें मन लागता. कारण फ्री आयज काल कोण करिना, आपले भाव भयणां सुद्दां करिना. सो आय एम लकी की म्हाजी फॅमिली म्हाका सपोर्टीव आसा आनी तुमी म्हाजी फॅमिली सारकीच. सो आनी हां, सगळ्यान मेन म्हणजे ज्या हॉस्पिटलान म्हाजें ऑपरेशन जालें पौर्णिमा डॉक्टरीच्या रिफरान हांव जेंचे कडेन गेलें, डॉक्टर वरदान धोबे, तेंच्यांनी म्हाजें ऑपरेशन बऱ्या पद्दतीन केलें आनी बऱ्या पद्दतीन तेंच्यांनी कॅर घेतली. आनी आतांय आसा तेंचो म्हणजे तेंचे कडेन वयतलें हांव फॉलोअपाक. सो तेंच्यांनी बीन खूब हेल्प केलें. तेंच्यांनी थोडेशे म्हणजे हॉस्पिटलाचे बिलींग बीन कमी करपाक बीन तेंच्यांनी बीन हेल्प केलें म्हणून तेंचेय हांव आभार मानता. तेंकां तर हांव म्हणजे आतांच मेळ्ळा तरी सुद्दां तेंच्यांनी केलें, म्हाज्या खातीर केलें, पौर्णिमा डॉक्टरी खातीर केलें. सो पौर्णिमा डॉक्टरीचे सगळ्यान व्हडले आभार की म्हाका चड त्रास न जाता ऑपरेशन तेणी केलें आनी मेंटली खूब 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 म्हाका तेणी सपोर्ट केलो. पौर्णिमा डॉक्टरी देवान आयुश्यान खरेंच दवरची आनी असले पौर्णिमा डॉक्टरी सारके मनीस देवान आनीक जन्माक घालचे, जेणे करून आनीक देवान हें करचें जेणे करून सगळ्यांक अशी हेल्प जावची गरिबांक. कारण पौर्णिमा डॉक्टरीन ल्हानपणां गरीब हांव कशें शिकला, कशें म्हाजे त्रास सगळे पयलें आनी फायनान्शियली न्हू केन्नाय वच पौर्णिमा डॉक्टरीक सांगिनासतना पौर्णिमा डॉक्टर म्हाका 10,000 5,000 दिताली आनी केन्ना तिणी ते भायर मात दाखोवन दिवना केन्ना. सो हेकाच म्हणटात खरें मन, हेका म्हणटात खरें. सो सगल्यांक तुमी ब्लेसिंग दियात आनी येयात आमगेर चवथी गणपती बाप्पा कडेन तुमी ब्लेसिंग करात आनी सगळ्यांक चवथीच्यो म्हाजे कडसून इन एडवान्स शुभेच्छा. आनी आतां हांव तुमकां हें दाखयतलें की म्हाजे कडेन कितें कितें आसा तें विकपाक आनी म्हाजो नंबरूय हांव तुमकां दितलें डिस्क्रिप्शनान. सो प्लीज तुमी ऑर्डर करपाक शकता, तुमी ऑर्डर करा आनी म्हाका हातभार लाया. आनी तुमी कमेंट करून सांगले की तुमकां एपिसोड्स कशे आवडटा काय ना, तुमकां जाय काय नाका, जाल्यारूच म्हाजे एपिसोड हांव फुडें उत्सुकतेन करपाक शकतलें. तुमचें इन्स्पिरेशन म्हाज्या खातीर खूब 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 गरजेचें आसा आनी ह्या काळान तर खूब गरजेचें आसा. कारण फक्त फिजिकली न्हू जाल्यार मातसो मेंटली सुद्दां म्हाका खूब स्ट्रेस येयल्लो आसा. तो तुमीच म्हाजे मोगाळ गोंयकार, म्हाजे मोगाळ इश्ट, म्हाजे मोगाळ भाव भयण, तुमीच तो कमी करपाक शकता. सो प्लीज कमेंट करा आनी म्हाका ब्लेसिंग्स दिया आनी आमगे चवथी घेया आनी आमच्या ल्हानशा घरान आमी तुमचें स्वागतूच करतलें. आनी तुमी मेळपाक येय जाल्यार म्हाका आनीक बरें दिसतलें. सो आतां कितें कितें आसा तें दाखयता आनी हांव व्हिडिओ एंड करता. हाचे व्हिडिओ खास कांय जावंक ना. नेक्स्ट टायम हांव घेवन येतलें तुमचे खातीर बरें खूब कितें, पूण ब्लेसिंग्स आसचें आनी तुमचो मोग आसचो. देव बरें करूं. तर हां, आनी एक सांगपाक हांव विसरलें, म्हाजो मामाचो चेडो म्हणजे म्हजो धाकटो भाव, तो आमचो ताका आमी शाणू म्हणटात आमी ताका मोगान. सो तेणी तर आपले आख्खे ATM कार्डूच म्हाका दिल्लें की घे. हांवच भयणी म्हाजी येयल्ली खबरीक, ताकाय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां ही सगळी तर म्हाज्या पेक्षा व्हडली, सो तेंची हांव नांवां घेयना. पूण आमचे पुजा आनी आमचो शाणू ती दोगांय म्हाज्या पेक्षा धाकटीच. पुजान तर आमच्या खूब केलां तर आनी शाणूनय म्हणजे तो आतां पयस आहा तरी बी तेणी दिल्ले आनी आजून तेणी काय म्हणजे कांयच तेणी संकोच करूंक ना की बाबा आपल्या घराचें कशें जातलें किंवा आपल्या आवय, तिच्या आवय बरी ना, ताका पयशे लागले कशें जातलें तें न कळत तेणी आपल्या भयणीक दिलें. म्हणून ताका तेज्या मना पासून हांव देव बरें करूं म्हणटा ताका. आनी आतां आमी या आमच्या बिझनसा कडेन. हांव परत एकदां सगळ्यां कडेन मागता की हे सगळ्यांची जेंची हांवें नांवां घेतली तेंच्यांनी म्हाका मदत करूंक ना, तर म्हाका हातभार लायला, तशेंच तुमी म्हाका हातभार लाया आनी म्हाजी फायनान्शियली कंडिशन मातशी तुमच्या हेतून जर बरी जातली तुमच्या आशिर्वादान जाल्यार म्हाकाय बरें दिसतलें. आनी म्हाका अशें दिसचें ना की हांवें तुमचे कडून कितें तरी घेतलें म्हणून, म्हणजे कांय न करता आनी तुमी म्हाका हेल्प केलें अशें न्हू, म्हणजे हातभार लायल्यार म्हाका खूब खुशी भोगतली. आनी हे जे कितें आतां तुमी म्हणटलें आतां स्टार्टअप जो हांवें केला धाकटोसो, ते ज्या लोकांनी म्हाका हेल्प केल्लें आनी जेंचे म्हणजे हॉस्पिटलाचें बील पे करून किंवा कितें करून जे कितें थोडेशें म्हाजे कडेन उरला तितून हांवें धाकटोसो स्टार्टअप केला, तो व्हडलो करपाक तुमी म्हाका मदत करतली ही म्हाजी म्हणजे म्हाका पक्को विश्वास आसा.
आणि तुम्ही माझे खातीर गणपती बाप्पाकडे प्रार्थना करतली होय म्हाका पक्को विश्वास आसा आम्ही म्हणजे आता तुमकां दाखयता की माझे कडेन कितें कितें आसा तें. तर तुम्ही पळोवंक शकता की हे सगळे माझ्याकडे विकपाक आसा आणि आमच्याकडे फुगट्यो बी आसा आणि भरपूर काही सामान जे घरान लागता जे घरान गरजेचे आसा ते आसा प्लस धूप अगरबत्ती बी आसा. सो तुमकां डिस्क्रिप्शनान हांव म्हाजे नंबर दितलेच. सो त्या हेतून तुम्ही हे ऑर्डर करपाक शकता म्हाका कॉल करपाक शकता व्हॉट्सॅपाचेर मेसेज करपाक शकता की तुमकां कितें जाय आणि कितले जाय ते. आणि आम्ही म्हणजे माझी भयण आहा ती पूजा आणि हांव आम्ही दोगांय म्हणजे ट्राय करता की तुमचे पर्यंत येऊन आम्ही तुमची ऑर्डर म्हणजे दितली. हांव जरी येवंक पावचेना जाल्यार ते तरी येवन तुमकां ऑर्डर दिवन वयतले. सो तुम्ही फक्त हेल्प करा म्हणजे हेल्प न्हू हातभार लाया आणि जे तुम्ही घरान घेता ते म्हाजे कडसून घेवन म्हाका हातभार लावचो अशी विनंती. आणि हांव तुमकां मेळटलें आतां डायरेक्ट चवथ तोपर्यंत सगळ्यांनी आमच्या ल्हानशा घरान येवचें. आमी व्हडल्या मनान सगळ्यांचें स्वागत करतली आणि गणपती बाप्पा तुमकांय बीन सगळे तुमचेय बीन बरें करूं तुमकां बरें आरोग्य दिवं आणि माझ्या भावा भयणीकूय बरें आरोग्य दिवं माझ्या मोगाच्या शाणूकूय बरें आरोग्य दिवं. आणि लव यू दीदी लव यू भैया आणि सगळ्यांक देव बरें करूं.